उरल्या कला अकादमीची लायब्ररीन कशी खंयची पुस्तकांची तूं वाचली नात? म्हाका आतां सोदची पडटली ऑलमोस्ट सगळींच म्हाका आतां वाचल्या पुस्तकां, अनलेस तेंची आतां आनी खूब पुस्तकां आयली पळयल्यात कला अकादमी भितर वतात, थंय नाट्य प्रदर्शन घेतात, मागीर रेपर्टरी भितर वतात आनी ताच्या मुखाल्ले कांय चिंतनात. मागीर गव्हर्मेंट आमकां जॉब दिना, गव्हर्मेंट आमकां जॉब दिना अशें म्हणून इतलेंच सांगतात. बट तूं उठून सरळ नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा भितर गेलो. करेक्ट, नॅशनल स्कूल. कित्याक दिसलें नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा वचचें? कित्याक आसा न्ही, दोन गजाली आशिल्ले की जेन्ना म्हाका कलेची जी समजोवपाची किंवा ऑब्जर्व करपाची भूक खूब आशिल्ली. जशें म्हणटा हांव वाचतालोय भरपूर. कला अकादमीन फक्त 3 वर्सां जवळ जवळ 11 नाटकां जालीं आनी त्या 11तली म्हाका आसा 9 का 8 नाटकांनी हांवें मुख्य भुमिका केल्ले. सो यू कॅन अंडरस्टँड की म्हाका म्हाजी जी थर्स्ट म्हणटा पळय ती इतली स्ट्रॉंग आशिल्ली की म्हाका जें करता तें कमी पडटालें. आज आसा म्हणजे अलकाजी आशिल्लो तेन्ना एक नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामाचो एक वेगळोच स्टँडर्ड आशिल्लो. ओके, आय डोंट थिंक यू गॉट टू मीट अलकाजी. करेक्ट. बट आज अशें म्हणटात की त्या मनान नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामाची खूब सकल पाविल्लें आसा कंपॅरेटिवली. अशें म्हणून वॉट वॉज युअर एक्सपिरियन्स? नो, माय एक्सपिरियन्स वॉज ऑलमोस्ट सिमिलर. कितें जावपाक लागलें थिएटरान बेसिकली प्रॉब्लम कितें जालो सांगता, म्हणजे म्हाका दिसता जो इंडियन थिएटरान की जी नाटकां आमी सद्या जी करतात पळय ती कोणे तरी खूब पयलीं बरयल्लीं आसात. म्हणजे तेंडुलकरान बरयल्लीं आसात किंवा मोहन राकेशान बरयल्लीं आसात. सो पयलींची नाटकां ती पयलींच्या कॉन्टॅक्स्टान बरयल्लीं आसात आनी आयचें सिच्युएशन वेगळें आसा. आयज आमी कंप्युटर, इंटरनेट, जो पर्यंत नवीन नाटकां येवची ना किंवा नवीन लेखक येवचे ना तो पर्यंत बरी नाटकां जावची ना. कित्याक शेवटी नाटकां सुद्दां लोकां पर्यंत पावपाक जाय. अलकाजी टायमार कितें जाल्लें तेन्नाच ती नाटकां बरोवपाची एक हें आशिल्लें, म्हणजे सगळे जाण नाटक बरयतालो. सो ताका लागून ती नाटकां पॉप्युलरूय जातालीं आनी त्या नाटकांनी एक डेफ्थूय आसताली. आतां आमी परत कितले फावटी घाशीराम कोतवालाची नाटकां किंवा घाशीराम कोतवाल किंवा आषाढ का एक दिन किंवा धरया आमी रायगडला जेव्हा जागते कितले फावटी करपाचें. बरोबर. सी देर हॅज टू बी सम रेलेवन्स टू एनी वर्क ऑफ आर्ट. जेन्ना तो रेलेवन्स सोंपता तेन्ना तें आर्ट ऑटोमॅटिकली मरता. लक्ष्मीकांत, आनी एक गजाल म्हाका तुजे बद्दल खूब म्हणजे अभिमानाची गजाल, पूण तूं इल्लें चड सांगल्यार बरें. खुबशे लोक मागीर थंयच्यान नाटक करतात, नाटकां भितर वचपाक सोदतात, बॉम्बे वतात. फिल्मा भितर गेले जाल्यार फिल्मा भितर थंय वतात, एसिस्टंट डायरेक्टर म्हणून जातात आनी कितें एक ल्हान रोल मेळटलो म्हणून पळयतात आनी थंय स्ट्रगल करत रावतात. आपल्याक एक बरो रोल मेळचो वा आपल्याक एक डायरेक्टर म्हणून मातसो सिनियर एसिस्टंट डायरेक्टर म्हणून मेळचो आनी कितें अशें म्हणून मागीर सगळी तरेची ह्युमिलिएशन सोंसत रावतात. दीस इज वन कायंड ऑफ स्ट्रगल जे आमच्या गोंयच्या कितल्याशाच भुरग्यांनी केलें आनी फाटीर तांचें तें सोंसपाक जालें ना आनी ते मागीर परत आयले. ही खूब जाणांची गजाल घडली. म्हाका खबर ना, आय लूक एट यू इन अ लिटल डिफरंट वे. जंय तुवें एक स्ट्रगल केलें बट तें अशें की कितें करतलो तें हांव करतलो. ओके, त्या हातूंतल्यान तुवें एका सागर किनारी काडलें आनी एका सागर किनारी काडटकर ताका नॅशनल अवॉर्ड्स मेळ्ळे, बॉम्बे फिल्म फेस्टिवलाक मेळ्ळे. ताजे नंतर तूं दुसरी फिल्म केली, ती फिल्म केली, ताका इंटरनॅशनल अवॉर्ड मेळ्ळो. खंयच्यान आयली ही इतली कापस्ताद? कित्याक ताका एक वेगळी स्ट्रगल लागता. हांगा तुका दुसऱ्याचेर अवलंबून रावन स्ट्रगल करप परवडलें, पूण दीस स्ट्रगल इज अ बिग रिस्क. हाऊ डीड यू टेक दीस कायंड ऑफ रिस्क? कारण गोंयचो भुरगो नॉर्मली अशी रिस्क घेतना दिसना. इट्स व्हेरी, म्हणजे आय डोंट नो हाव यू डिफायन इट, पण एक बरी इंटरेस्टिंग गजाल जी हांव सदांच म्हाज्या मनान दवरता ती ओशो म्हणटा कितें, खुद का दीपक स्वयं बनो. म्हणजे स्वताचे जी लायट आसा पळय ती स्वताच तूं तयार करूं शकता. तुका दुसऱ्यान लायट घालतलो म्हणून ती वाट पळोवपाक जायना. सो यू हॅव टू वर्क हार्ड. आनी म्हाका अशें दिसता की जे तुमी म्हणटा स्ट्रगल जाका म्हणटा पळय, गोंयच्यान खुबशे भुरगे बॉम्बे गेले, कांय सक्सेसफूल जाले, कांय जाले ना, कांय जाण परत येले. म्हाका दिसता की एक स्ट्रगल जी आसा पळय ती एक खूब डिफिकल्ट गजाल आसा. आनी कोणूय कलाकाराक कितें तरी अचीव करतलो न्ही जाल्यार त्रास काडचे पडटा. आनी त्रास जर काडिना न्ही जाल्यार तो कलाकार एका म्हणजे फुडें सरना आनी त्रासांतल्यानच कितें तरी फुडें बरें सरता. आमी जर असो विचार केले की सगळें म्हाका रेडीमेड मेळटलें, तशें नासता तें. ताका एक मेहनत लागता आनी ती घेवपाची तयारी आसल्यार सक्सेस केन्नाय मेळटा. एज फार एज माय आयडिया ऑफ गेटिंग टू सागर किनारी वॉज इन अ वे डिफरंट. म्हणजे म्हाका दिशिल्लें की हांव जर फिल्माच्या क्षेत्रांत हांव जर बरें काम करता जाल्यार तें हांवें दुसरे कडेन करपाची गरज ना. हांव गोंयानूच तें करतलो आनी गोंयच्याच लोकांक घेवन तो करतलो. दॅट वॉज माय अप्रोच रायट फ्रॉम द बिगिनींग. सो म्हाजे जे बाकीचे डॉक्युमेंटरी जे लोकांक खबर ना, आतां जालां पळय कितें की पलतडचो मनीस म्हणटा लोक व्हडले फिल्म जाले, व्हडलो डायरेक्टर जालो आनी खूब ताका अचिवमेंट मेळ्ळे. बट पीपल डोंट नो द हार्ड वर्क वीच हॅज गॉन इन टू जस्ट कमिंग टू पलतडचो मनीस. कित्याक जेन्ना हांवें लेट्स टॉक अबाउट इन बायणाची डॉक्युमेंटरी केली, जवळ जवळ 2 वर्सां हांवें त्या डॉक्युमेंटरी एरियन, रेड लायट एरियन शुटींग केली, लोकांचे विचार घेतले, एक प्रॉडक्ट तयार केलो. अशे तरेन जे एक सातत्यान जे हांवें कांय 4-5 वर्सां जें काम केलें पळय तें बरेच लोकांक खबर ना. कित्याक फिचर फिल्माचो येदो व्हडलो म्हणजे पगडो येदो मोठो आसता एवॉर्डाचो किंवा तेजे अपिलूय मोठें आसता. पूण हें बारीक जें काम केल्लें पळय तातूंतल्यान म्हाका एक फोर्स मेळटा
परत तुजी जी एक जेका आमी रियाज म्हणटा पळय तो रियाजूय जाता. सो हे हळू पेशन्सान करपाचें काम आसा आनी म्हाका दिसता आय हॅव केप्ट दॅट पेशन्स. आनी आतांय म्हाका अशें दिसना की पलतडचो मनीस केल्या नंतर आतां हांव दुसरें फिल्म आतां हांव व्हडलें फिल्म करतलो अशें म्हाका अजून दिसना. बिकॉज जो पर्यंत म्हाका कितें तरी सांगपाचें ना तो पर्यंत ताका हांव हातच घालचो ना. पूण एक गजाल 12वी जावन आमी आयकलां की लोक इंजिनियरिंगाक वतात, मेडिकलाक वतात आनी कित्याक वतात. 12वी जावन आपली करियर घडोवपा खातीर आपूण खंय तरी थिएटरा भितर वता. नॉर्मली थिएटरा कडेन म्हणटा एक सर्टिफिकेट हातांत आसा. इतल्या पुरतोच थिएटराचे कडेन पळोवपाचो दृश्टिकोन आमचो गोंयकारांचो बरे कलाकार आसून बसून. दिसता तुका की गोंयकार जे कलाकार बिलाकार म्हणटात स्वताक ह्या फिल्डा भितर आपली करियर घडोवपाक शकतात तशी ज्या पद्दतीन तूं गेलो तसो, ऑर यू आर एन एक्सेप्शन? नो, आय डोंट थिंक आय एम एन एक्सेप्शन. एज अ मॅटर ऑफ फॅक्ट आय एम व्हेरी मच गोवन इन ऑल रिस्पेक्ट. म्हणजे हांवूय तितलोच सुसेगाद आसा, हांवूय तितलोच आळशी आसा. पूण एकच म्हाका दिसता फरक आसूं शकता की हांव आय डोंट गिव अप. म्हणजे एखाद्या जाग्यार म्हजें काम जालें ना, जशें गव्हर्मेंट खंयच्या गव्हर्मेंट ऑफिसान तूं गेलो, तूं एक एप्लिकेशन घेवन गेलो, तें तुजें काम जायना जाल्यार मनीस निर्शेता आनी फाटीं येता. हांव फाटीं वयना आनी 2 स्टेप फुडें वता. म्हणजे आय टेक इट एज अ चॅलेंज. सो म्हाका दिसता ज्याचें काम एखाद्या गजाली कडेन जायना न्हू तेन्ना जिद्द सोडपाची आसना. कित्याक जिद्द सोडलें न्हू जाल्यार तो मनीस जिखलो जो तुज्या समोर आसा पळय तो. सो यू हॅव टू वर्क हार्डर सो दॅट मॅन लुजीस अँड यू विन द गेम. सो म्हाका दिसता की कलाकारा भितर बी अशें आसपाक जाय की एखादें नाटक आमचें चल्लें ना किंवा एखादें नाटक लोकांक आवडलें ना जाल्यार तातूंत खच्चीकरण करपाचें ना स्वताचें. हांव न्ही एक दीस पुंडलीक नायका कडेन ह्याच कार्यक्रमाक गजाली मारतालो तेन्ना पुंडलीक बाबान आपली गजाल सांगली की आपुणूय आकाशवाणीचो जॉब सोडलो बिडलो कित्याक आपल्याक कांय ह्युमिलिएशन सोंसची पडली. तेन्ना ताणें एक जितेंद्र अभिषेकीची गजाल सांगिल्ली की जितेंद्र अभिषेकी मुंबय रेडिओ स्टेशनाचेर काम करताले आनी थंय तांकां खूब त्रास सोंसचे पडले. तांची गाणी वाजोवपाक ते शाणपणां सांगपाक लागले. सो तांणी खंय काडलें आनी सरळ तें लॅटर मारलें आनी सांगलें की एक दीस झक मारीत तुमकां आपली गाणी वाजोवची पडटली म्हणून रेजिग्नेशन दिलें आनी भायर सरले. आनी आज ते तांकां वाजयत तांची गाणी तांच्या गाण्या शिवाय पर्याय ना अशी परिस्थिती मुंबय आकाशवाणीत जाली. तुज्याय बाबतींत एक तेंपार अशे तरेचे गोवा गव्हर्मेंटान तुजी हीच पलतडचो मनीस स्क्रिप्ट रिजेक्ट केल्ली. ओके, त्याच गोवा गव्हर्मेंटाक पलतडच्या मनशाक इंटरनॅशनल अवॉर्ड मेळ्ळो म्हणून चीफ मिनिस्टर धरून सगळ्यांक येवन तुजो सत्कार करचो पडलो त्याच गव्हर्मेंटाक ज्यांनी रिजेक्ट केले. वॉट वॉज दॅट फिलींग तेन्ना अशी तरेची हें आशिल्ली की दाखयतलो तुमकां आपूण रिजेक्ट करतात तुमकां हें करचें पडटलें काय? वॉट वॉज दी फिलींग रिजेक्ट जाली तेन्ना? माय फिलींग वॉज व्हेरी सिंपल. म्हणजे म्हाका तांच्या बद्दल कसलो राग किंवा रोश ना. कित्याक हांवें एक पयलींच डिफायन केल्लें मत गोंयचे कलाकार आनी गोंयचे सिनेमा क्षेत्र हांचे फुडले चॅलेंजीस कितें आसा. म्हत्वाचें चॅलेंज जें म्हाका दिसतालें तें हें की गोंयांत फिल्माची अवेरनेस ना, त्या पद्दतीचे फिल्माच्या फिल्डांतले लोक खंयच ना. सो हो म्हाका त्रास जातलोच हें हांव विचार करूनच आशिल्लो आनी आतांय म्हाका जाता. म्हणजे अशें न्हू की तेन्नाच जातलो अशें कांय ना. आतां जेन्ना फिल्म रिलीज करता तेन्ना खूब कडेन म्हाका प्रॉब्लेम जाता. थोड्यांक दिसता की फिल्म न्ही, अरे बाबरे हातूंत भरपूर कितें आसा, सो लेट अस गेट बेस्ट आउट ऑफ इट. सो तो प्रॉब्लेम्स आसाच. आनी जेन्ना म्हाका तुमी हें म्हणटा पळय ह्या प्रश्नाचें उत्तर दितना की म्हाका तांच्या बद्दल केन्नाच रोश नासलेलो आनी म्हाका अशें दिसना केन्ना की तांकां हांव दाखयतलो. आय ऑलवेज बिलीव इन एक्ट. आय हॅव टू एक्ट अँड दॅट इज म्हाजें काम हांवें करपाचें. एक दीस असो येतलो की ऑटोमॅटिकली जर तुजें खरेंच कितें तरी वर्थ आसा जाल्यार तें तुका आपयतलें. सो तूं आपले प्रामाणीकपणान काम केलें आनी क्रिएटिव्हली काम केलें जाल्यार फायनली सगळें एवरीथींग यू गेट. बट इन स्पायट ऑफ गेटींग दीस हें सगळें मेळ्ळें. टोरंटोक मेळ्ळें, सगळें कितें जालें. ताजे नंतर पलतडचो मनीस इफ्फीच्या वेळार पलतडचो मनीस जेन्ना टोरंटोक मेळ्ळें अवॉर्ड तेन्नाच पॉलिटिशियन्सांनी सांगलें की ना तुजो सत्कार करपाक जाय, तुका कांय आमी एक कितें तरी 20 लाखांची हें दिवपाक जाय आनी कितें. पूण दुर्दैवान सिनेमा क्षेत्रांतले जे लोक आशिल्ले गोंयचे त्या लोकांनी ऑब्जेक्शन घेतलें. ओके, आनी तरी कितें जालें मुखार. मागीर इफीक तो पिक्चर आयलो, इंडियन पॅनोरमाच्या इनॉग्रेशनाक आयलो. यू आर नॉट इवन गिवन पासेस टू कम देर. भितर येवपाक सेक्युरिटीन आडायलो. भितर आयली जाल्यार काळखां भितर तें फंक्शन केलें. ESGचे लोकूच थंय नाशिल्ले. रेड कार्पेट सांगली जाल्यार ती रेड कार्पेट वॉज नॉट गिवन टू यू. ऑल सच कायंड ऑफ ह्युमिलिएशन्स. कळ्ळें न्ही. तूं म्हणटालो की आपूण गोंयकार आनी निराश जाता अशें म्हणून. निराशा येयली ना ह्या सगळ्या हातूंतल्यान? म्हाका निराशा तरी येयली ना. कित्याक सांगता, कित्याक हें हांवें एक्सपेक्ट केल्लें आसा. कित्याक जेन्ना एखादे गजाल हांव लायफ पळयतना एक व्हडल्या हेचेर पळयता. म्हणजे ताचे पळोवपाचे पॉयंट ऑफ व्यू मातसो व्हडलो आसता. सो अशे कांय लोक जे बारीक विचारांचे असतात ते सगळे कडेन असतात. म्हणजे आमच्याच फिल्डांत न्ही, खुजे म्हणप तांकां. हय डेफिनेटली ते सगळे कडेन असतात. म्हणजे ते प्रत्येकाच्या फिल्डांत म्हणजे मिडिया म्हणत किंवा पॉलिटिक्स म्हणत किंवा कला म्हणत असे लोक असतात. पण ते सामके म्हणजे कांय
एरिया पुरती तुमकां ते फाटी उडोवंक शकतात. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल म्हाका रेड कार्पेटाचेर म्हणजे नोबडी इन्फॉर्म मी, म्हणजे रेड कार्पेट कमिटीन म्हाका आफोगूच ना की तूं, आनी एवरीबडी न्यू दॅट शेडगांवकर इज गोइंग टू कम ऑन द रेड कार्पेट, मिडिया वाट पळयता आनी आफोगल ना. सो आय रियलायज की कोणे तरी ते मुद्दम अशें कितें तरी भानगड केली. बट दॅट आय थिंक दॅट इज अ लिमिटेड अचिवमेंट फॉर दॅट पर्सन हू हॅज डन इट, ऑर द committee or organization who has done it, because bigger things will come. There will be a red carpet for me laid maybe in a better occasion. It is something which is destined. So you cannot stop, somebody cannot stop it by a petty thing. So ताजेर हांव व्हडलेसो विचार कितें करना. कोणीक म्हणया की तुगेले पाटलो धापून दवरलो म्हणून कितें कोंबो धापून दवरलो म्हणून सकाळ धांवपाचें रावन. करेक्ट. आनी म्हणून म्हाका अशें दिसता की अशे जे बारीक बारीक गजाली जे घडटा आसपास पळय ताचेर म्हाका तितलें वायट दिसना, पूण म्हाजे जे फॅमिली आसा किंवा म्हाजे जे बरे मागपी जे लोक आसा पळय तांकां खूब राग येता. तांकां दिसता मागीर कितें कितें पेपरांनी बरयतात, मागीर टीव्हीचेर कोण कितें कितें सांगता अशें जावपाक जालें तशें जाल्लें. एंड आय डू रिस्पेक्ट टू ऑल ऑफ देम. आय फील की एज फार एज आय एम कन्सर्न हांव तातूंतल्यान पयसूच रावता, कित्याक ते एकदां तशे बद्दल दुसऱ्या बद्दल अशी तिडक धरून कला विकसीत जायना. एकच सांग की 2च मिनटां उरल्यांत म्हणून चड आमी उलोवपाक शकचे ना. तरीकय तूं म्हणटा की हें सगळें करतना आमी आतां हातूंतल्यान आपूण सिनेमाची चळवळ उबारतलो म्हणून. ओके, परिस्थिती अशी आसा की आयची परिस्थिती भितर तूं एका वाडच्यातल्यान आनी गोंयची सो कॉल्ड सिनेमा चळवळ म्हणपी त्या चळवळींतले लोक सगळे तुज्या विरुद्ध कशे, अशे तरेची परिस्थिती दिसता. कशी उबारपाक जातली ही चळवळ? पळय, फिल्माची चळवळ म्हणजे पेक्षा हांव फिल्म कितें आसता, फिल्म जेन्ना रेडी जालें काय ना ते लोकां पर्यंत पावप आनी लोकांनी तातूंत इनवॉल्व जावप हीच चळवळ. म्हणजे जेन्ना आमी फेब्रुवारी 2004 पयलो अवॉर्ड मेळ्ळो गोंयाक, म्हणजे मेफाक अवॉर्ड मेळ्ळो पळय, तेन्नाच्यान एक्चुअली म्हाज्या मतान हें सुरू जाल्लें आसा. आतां गांवांनी आमी प्रोजेक्टराचेर पिक्चर व्हरून दाखयतात, बरे फिल्म लोक पळोवंक येतात. आयज पलतडचो मनीस जवळ जवळ 10-12 दीस जाले पणजी फिल्म चलत आसा. सो हे ओवर द इयर्स हें घडटलें आनी जे म्हाजे बरे मागपी आसात तेवूय भितर येतले. आनी कांय फिल्म मेकर्स जांकां हें कॉम्पिटिटीव जे अशें दिसता पळय तेवूय ओवर द इयर्स म्हणजे तांकां अशें दिसतलें की आयज आमी जर बरोबर रावले जाल्यार सगळ्यांक फायदो आसा, कित्याक आमी जर वेगळे वेगळे रावले जाल्यार सगळ्यांचें नुकसान जातलें. कित्याक कांय गजाली गव्हर्मेंट लेवलाचेर किंवा इन्फ्रास्ट्रक्चर लेवलाचेर आमकां हे कडेन जावनच मांडचें पडटलें आनी ताचो फायदो सगळ्यांकच जातलो. आयच्या ह्या परिस्थिती भितर फक्त वता शेवटचो एक प्रश्न विचारता की आयच्या ह्या परिस्थिती भितर इमिजिएट प्रायोरिटीचेर घेवन करपाचें काम तुमी खंयच्या तरायलां? एक ही चळवळ उबारपाची, काय पिक्चर सगळ्या म्हऱ्यान पावोवपाचो, काय नवो पिक्चर काडपाचो? नवो पिक्चर काडपाचें तर खूब फाटीं उरतलें, इतले बेगीन तर डेफिनेटली ना. आनी हे पिक्चर लोकां मेरेन पावप हाचें कारण आसा. हे पिक्चर हांवें केलें म्हणून न्हू, तर हे पिक्चर जाका इतली आंतरराष्ट्रीय मान्यताय मेळ्ळी, अशें क्वॉलिटीचें फिल्म तयार जाल्लें आसा आनी तेचो आस्वाद घेवन लोकांक मेळचो. आनी ताच्या खातीर फक्त ते भायर रिलीज जालें, भायर अवॉर्ड मेळ्ळें म्हणून कथाय येवचें ना, तर ते गोंयांत ग्रासरूट लेवलाचेर पावपाक जाय. आनी दॅट इज माय प्रायोरिटी. आतां फिल्म पणजी मडगांव रिलीज जाल्या नंतर जो नेक्स्ट जो स्टेज येतली म्हणजे फुडल्या 1 म्हयन्या नंतर गांवांनी ह्या फिल्माचें स्क्रिनींग जातलें. म्हणजे आमी ओकेजन डिफायन केल्ले खंयच्या खंयच्या फेस्टिवल्सांक खंयच्या ओकेजनाचेर आमी गांवांनी हें फिल्म व्हरतले. सो बरें फिल्म लोकांक पळोवपाची लोकांची एक स्टेप लोक फुडें वतले. आनी लोकांनी जर तूं सादारण अशें एक लाखभर लोकांनी जर फेल्म पळयलें खंयच्या ना खंयच्या प्रकारान, तर म्हाका दिसता की बरे फिल्माची एक टेस्ट क्रिएट जातली आनी ताचे फ्रुट्स तुमकां एक 10 वर्सां नंतर पळोवंक मेळटले. ओके लक्ष्मीकांत, तुज्या ह्या हातूंत भितर आमी प्रुडंटाच्या वतीन तुका हे सांवडेतात, ज्या पद्दतीन जाता त्या पद्दतीन आमी आमची मदत करत रावतले. पूण एकूच गजाल म्हणजे जी खूब स्फूर्त दिवपा सारकी तुज्या हातूंतल्यान की नॅशनल अवॉर्ड मेळिल्ले लोक पसून थिएटरांत येवन आपले पिक्चर पळयतले म्हणून रावतात, बट इंटरनॅशनल लेवलाचेर अवॉर्ड मेळिल्लो, जागतीक पांवड्यार वचून आयिल्लो मनीस आपलो पिक्चर घेवन ग्रासरूट लेवलाचेर वचून लोकां म्हऱ्यांत पिक्चर व्हरपाचो प्रयत्न करता, तातूंतल्यान चळवळ उबारपाचो प्रयत्न करता. ही म्हाका दिसता ताज्या की चड स्फूर्तदिणी गजाल आसा. आज प्रुडंटागेर येवन तुमी ह्यो गजाली मारल्यो आनी कांय गजाली सांगल्यो, ज्यो गजाली म्हाका दिसता गोंयच्या भुरग्यांक सगळ्यांक मुखार कलाकार मुखार सरपाक शकतात. फक्त नाटकां फिल्मां भितर न्ही, खंयच्याय फिल्डां भितर त्या सगळ्यां खातीरच म्हाका दिसता ही खूब स्फूर्तदिणी अशी गजाल आशिल्ली. आमी तुका हे सांवडेतात आनी परत एक फावट तुजे उपकार आमच्या हातूंत भितर आयले. थँक्यू. देव बरें करूं.